the COVID-19 cases rise, so are the number of containment zones. After Mangur Hill, Zuari Nagar and Moti Dongar become containment zones, parts of Sankeli micro-containment zones. Ministry of Home Affairs issues new guidelines for Unlock 2, which begins on 1st of July and ends on 31st of July. Corporation Minister Govind Gavre suggests other options to sugarcane farmers. If Dhar Bandoda sugar factory closes down, farmers say they are ready for OTS payment scheme. Hello everyone, I am Leena and now the news in detail. Along with rising coronavirus cases in Goa, the number of containment zone is also rising, forcing government to declare more containment zones and micro-containment zones. First it was Mangur Hill and then Zuari Nagar and Moti Dongar. After that, government is also declaring micro-containment zones and villages are locking down on their own. 3 wards of Sankole Panchayat, comprising the Goa's biggest slum of Zuari Nagar, was declared a containment zone on late Monday night. Barricades were put near the electricity department and government high school with strict police mentoring. Parts of Sankeli have also been declared as micro-containment zones. Ward number 8, 9, 10 and 7 हे वडा कंटेनमेंट झोन म्हणून डिक्लेअर केला. वन्स अगेन आय थँक ऑल ऑफिसर्स कोणी इनिशिएटिव्ह घेऊन हे केला त्यांना थँक्यू म्हणटा. सेकंड थिंग एक सांगपा पडटा, आतां कंटेनमेंट जाल्यार खूब लोकांचे फोन येवपा लागला. म्हाका कोण सांगता ना, फकत एकूच विचारपा लागला की आमकां ते मंगूर जालें सिस्टम हिंगा जाल्लें नाका, कित्याक तांकां जेवण मेळना कांय. ताका लागून एकूच आनी सेकंड मागीर एक रिक्वेस्ट आहा जे ऑफिसर जो कोण इंचार्ज तांकां एक रिक्वेस्ट आहा म्हाज्या सायडीच्यान फॉर द पीपल ऑफ जुवारी नगर. मागीर मागणी आहा की तांकां मातशें राशनाचें आनी कितें दाल रायस तेंचे मागीर तांकां सारकें तांकां मेळ मातशें आनी बरें जाता. कित्याक आतां सेम इश्यू जे मंगुरान जाता, लोक सगळे भायर येयले तशें जावपाक दिनाका. पंचायतीन वो MLAन भितर चोवपा जाय लोकांचे हाल जाता ते. लोकांक आमगे लेबर क्लास दे जस्ट मॅनेज फ्रॉम हँड टू माउथ. ते आयज जोडटले आनी आजीचे येतले, लोकांक जेवण ना, दूद ना भुरग्यांक धाकल्या. सो कितें म्हण प्रोविजन करूंक जाय लोकांक, नाजाल्यार this situation will be worse than Mangur. Another slum area in Margaon, Moti Dongar, was declared as containment zone. 3 entry points towards the area was barricaded with police protection. एक स्पेशल रिक्वेस्ट, हांव जेन्ना मोती डोंगराचेर वयता तेन्ना पळयता थंय आमकां सोशल डिस्टन्स म्हणटा तें नाच. सोशल डिस्टन्साक समज तर तूं स्वताचें घर बंद करपाक वयता, देर बंद करता, चुकून तूं दुसऱ्यालेंच करता, जनेलांतल्यान हात घातलेलो दुसऱ्यालो जनेल पयलो बंद जाता, तेजी बाटली तुगे घरांत, तुका वॉश बेसीन सुद्दां तूं दुसऱ्याले यूज करता. पण इतलें तांकां डिस्टन्स म्हणटा तेन्ना सोशल डिस्टन्स. आनी तशेंच तेंचे जे टॉयलेट आहा ते एक टॉयलेट तेंचे 15-15, 20-20 फॅमिली यूज करतात, 25 फॅमिली. ताजे लागून इमर्जन्सी तांकां आतां फाल्यां 1-2 दिसां भितर तांकां टॉयलेट पयलीं प्रोवायड करपाचें. Random swab testing drive was carried out in the area near Gajashri Vidyalaya at New Wade in Vasco. Villagers of Bomdamal from Fatarpa has demanded their village should be declared as containment zone as 13 people were tested positive for coronavirus. So डॉक्टरा कडेन आमी मागलें जाता तितली पर्सनली इफ शी कॅन कम ते हिंग येवन हिंग चॅकअप केल्लें आसलें बरें, कित्याक ल्हानसो गांव आमगेलो आनी लोक चड आसा, लोकूय चड आनी हावजीज पळय आहा ती व्हेरी क्लोज, लायक सारकी एकमेकाक सारकी हावजीज आहा ती कंजस्टेड आहाय. सो त्या खातीर आमी आतां ऑलरेडी आतां हेल्थ जे पळय ऑफिसर आहा बाळ्ळी ते कडेन हांव पर्सनली उलयलां. तेणी सांगलां शील टॉक टू अस, कोणा कडेन उलयतली आनी तेंगे कोण आहाय ते मेजर आनी वॉट टू बी प्रिकॉशन टू बी टेकन आमी केअर घेतले. आयज सांजची आमी एक अर्जंट मिटींग आपयल्या. सो जात जाल्यार आमी करपा जाता आनी आमकां जर फॅसिलिटी मेळ्ळी जाल्यार इट शूड बी गूड, कित्याक ना जाल्यार वाडटल्यो केसीस. सो त्या खातीर गव्हर्मेंटाचो आमकां सपोर्ट जायो. ऑलरेडी आमी आमचे जे पळय मिनिस्टर आहा तांकां आमी ऑलरेडी फोन केल्लो आहा, ते मातशे मिटिंगे आहा. सो एक पाट कन्फर्म जातरी वील टेक 100% वील टेक अ मेजर. ना जाल्यार कितें जातलें, सायडीनूय आमगेली बाळ्ळी पंचायत आहा आनीक अशी मलांगिणी आहा, सो तें स्प्रेड जावपाचो चान्सीस आहा चड आहा. ओके, कंटेनमेंट झोन जावपाक जाय. Hiru Mahale and Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Vasco and Margaon. Be it a Sarpanch or Prime Minister, laws are equal for all, Prime Minister Narendra Modi said, announcing Unlock 2 on Tuesday. He said irresponsible behavior of people was seen during Unlock 1 won't be tolerated and rules must be followed.
We are entering into Unlock 2 while we are fighting against coronavirus. We are now entering into the climate where there is possibility of cough, cold, fever. It's necessary everyone takes care of themselves, Modi said. कि जब से देश में अनलॉक 1 हुआ है, व्यक्तिगत और सामाजिक व्यवहार में लापरवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है। पहले हम मास्क को लेकर, 2 गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ धोने को लेकर बहुत सतर्क थे, लेकिन आज जब हमें ज्यादा सतर्कता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है। लॉकडाउन के दौरान बहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था। अब सरकारों को, स्थानीय निकाय की संस्थाओं को, देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की जरूरत है। जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, हमें उन्हें टोकना होगा, रोकना होगा और समझाना भी होगा। गांव का प्रधान हो या देश का प्रधानमंत्री, कोई भी नियमों से ऊपर नहीं है। Chief Minister Pramod Sawant has welcomed Modi government's move to extend Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana. The scheme will benefit more than 4 lakh people in Goa. प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पॅकेज योजनेचे 5 महिने एक्सटेन्शन केला, ताजे हांव खरोखरूच म्हणजे सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन त्या गोष्टीचें स्वागत करता। आणि 80 करोड लोकां खातीर ही येदी व्हडली गिफ्ट माननीय पंतप्रधानान दिल्या। खरोखरूच आमी म्हणटा की अंत्योदय तत्वाचेर चलपी हें सरकार आसा, तर लास्ट मनशा पर्यंत पावपा खातीर माननीय पंतप्रधानांनी घेतलेली स्टेप आसा, ताचें सगळ्यांनी स्वागत करपाक जाय। आणि येद्या व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात सगळ्या जाणांक तेजे बेनिफीट जाला। गोंयचे लोक येयले मरे भितर जवळपास ना म्हटलें जाल्यार 4 लाखाच्या वयर सुमार कवर जाता लोक। Bureau Report, Goa 365. Unlock 1 will get over on 30th June. The Ministry of Home Affairs has issued new guidelines for Unlock 2, which will come in force from 1st July and will continue till 31st July. However, Unlock 2 is similar to Unlock 1 with no major changes. But lockdown in containment zones has been extended till 31st July. Here are the highlights of Unlock 1. These activities are only allowed outside the containment zone. Here, what's allowed and what's not. Unlock 2 highlights what's allowed. Night curfew from 10 p.m. to 5 a.m. Free interstate and interstate movement with no permissions required. Here's what's not allowed. School, colleges, educational coaching institute, no international air travel except permitted by MHA. Metro rail, cinema halls, theatres, auditoriums, bars, assembly halls, gyms, swimming pools, entertainment parks. No social, political, cultural, religious, sports functions. No large congregations. Samip Narvekar for Goa 365 from Paniji. We will take a short break. Stay with us. Sugarcane farmers can opt for other options once government settles their dues, Corporation Minister Govind Gowde said on Tuesday. On the closure of the factory, he said that the government has not yet taken decision to close it. But if such a decision has to be taken, then government will take sugarcane farmers into confidence. Economy is already crumbling due to coronavirus lockdown. If a new factory has to set up, it would cost government 186 crore rupees and it would take time 2 to 3 years. Farmers should take right decision by thinking on these points, Gowdy said. संजीवनी सहकार साखर कारखाना बंद आम्ही करपाना आमचो स्टँड अजूनही तोच आसा की अजूनपर्यंत आम्ही असो खंयचोच निर्णय घेतला ना की संजीवनी साखर सहकार कारखाना आम्ही बंद करतात.
परंतु काही कारणां खातीर ह्यो ज्यो काही गोष्टी ऊस रोवप किंवा सध्या साखर कारखाना कित्याक नुकसाण आसा ताचो आमी एनालिसीस केल्लो आसा. आमी कंपेन्सेट जर केलो जाल्यार खंयचो एक फार्मर जो आसा तांणी स्विच ऑफ ओवर क्रॉप करपा खातीर आमकां कांय विशय ना. आनी हेजे पयलूय गोंयच्या सरकारान खुबश्या फार्मरांक अशें सांगिल्लें आशिल्लें. त्याच बरोबर थोड्याशा फार्मर्सांनी 2012 सुमार एक पत्र बरयलेलें आशिल्लें की आमकां तुमी कंपेन्सेट करचें म्हणून. तेच लेटराचो करस्पॉन्डन्स घेवन सरकार मुखार वता. आमी कितें करतात, आमी फार्मर्साचो शुगर केन घेतात, त्याच बरोबर तोच कॅल्क्युलेशन करता. बट वॉट अबाउट द अदर लेवीज, इलेक्ट्रिसिटी आसा, बाकीचे सगळे एसेसरीज आसात, वॉटर बिल आसा, बाकीचे लेबर्स आसा, स्टाफ आसा, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी कन्सिडरेशन आज पर्यंत कोणी घेतल्या ना. आणि म्हणूनच आमी म्हणटात की 3.5 कोटी 4-5 कोटी नुकसाण जाता. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी जर आमी कन्सिडर जर केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशें नुकसाण जाता. आज पर्यंत 153 कोटी 34 लाख 660 रुपया आज आमकां नुकसाण जाल्लें आसा. तातूंतले 52 कोटी अजुनूय आमचें रीण आहा. आणि तेच रीण पावपा खातीर त्याच बरोबर अशेंच परत जर आमकां वर्सा 19 कोटी 20 कोटी जर घालीत जर रावले जाल्यार फॅक्टरी चलोवन कितें अर्थ आसा. आणि आमी तुमकां शेती बंद करात अशें म्हणून सांग, तुमी फक्त स्विच ओवर करा. कारण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी हर्डल्स आसात म्हणूनच. आणि आज मार्केटान साखर जी आसा ती 34 रुपया आहा. आणि ह्या सगळ्या गोष्टींच्यान जर आमकां जर मुखार जर व्हरत जाल्यार ती 71 रुपये ते 72 रुपये आमकां साखर पडटली. आमची साखर कोण घेतलो हे विचार करपाची गरज आसा. फक्त टेम्पररी ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी अरेंजमेंट करपा खातीर, कारण मुखावेलें आतां कोविडचो महायुद्ध आहा, तातूंतल्यान थोडे फायनान्शियल बर्डन आसा. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करपा खातीर अशे तरेचे मुखावेले जर कितें जर आमकां जर जाता आणि आमी वेल इन एडवान्स आमी सांगतले बाबा तुमी परत शुगर केन लावपाक जर जाय जाल्यार आमी 2 वर्सां पयलीं 1 वर्स पयलीं आमी सांगपाक शकता. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. We are willing for one-time settlement with government, sugarcane farmers told Deputy Chief Minister Babu Kavekar on Wednesday. Sugarcane farmers also spoke on the arrears. Sanjeevani Sugar Factory might close down permanently. These words of Sanjeevani administrator led to the uproar among 950 sugarcane farmers. First of all, everyone is reeling under coronavirus pandemic, and to make matter worst, their daily bread of sugarcane farming is stopped permanently. On Tuesday, sugarcane farmers expressed their grievances before Babu Kavekar. Watch. आज जी आमकां सगळ्यांनी एक ठराव आमी घेतला तो असो घेतला की जर तुमकां चलोवूच जायना जाल्यार आमकां एक कितें तरी सूक्ष्म करा. थोडे म्हणटात चालू करूया, थोडे म्हणटात चालू करूं नाका. अशें म्हणजे कितें जाला पयलीं आमी एका हेजेर मेजार बसून आमी करूया आनी फुडलो विचार करूया. म्हणजे आतां वन टायम सेटलमेंट आमी फुडले सगळ्याच शेतकऱ्यांक आपूण हाडून एका हेजेर बसून एका हितून फॉर्मान बसून तेन्ना आमी डिसिजन करूया अशें म्हणून सांगलां. जे प्रपोजल कितें आहा तुमचे आमचे कडेन हाडा, हे बेगीनच्या बेगीन हाडूंक जाय. कित्याक आमचो ऊस जो ऑलरेडी मारपाक आमकां आनी 4-5 म्हयने जातलो आमचो. लोकांक आतां आमकां पेमेंट दिवचो पडटा, ऊस मारपाक आमकां एडवान्स दिवचो पडटा. ते आमकां फोन करीत आहा. आमी सगळे बुजगाळून पडलेले आसा. तेन्ना आमकां कितें एक कितें पळोवंक जाय न्हू. येस जाल्यार येस, नो जाल्यार येस. आमकां कितें म्हणून पळोवंक जाय, आमकां लेखी येवपाक जाय. हे आमी मागलेले आहा. कशें फुडें करपाचें आमी सगळे शेतकऱ्यांची मतां आमी घेतले आनी तेच्या नंतर आमी फुडें म्हणटले. आमचं पेमेंटही जालं नासलो आनी तितून लक्ष घालपाक लागलो. पेमेंट कांय कारणां म्हणल्यार ह्या फुडल्या विका भितर स्टार्ट करता सांगला आमकां. आनी आमी विश्वास दवरता की आमी पेमेंट फुडें मेळटलो. आनी तेच बरोबर आमची समस्या आसली की 9 ऊस करपाक. तेन्ना 9 ऊस समज मारपाक शक्य ना, कित्याक ह्या वर्सा लेबर आमकां मेळपाक मुश्कील आसा. तेन्ना आमी ह्या मुद्द्याचेर येयल्या की सरकार समज आमकां उबी पिकां पयशे दिवपाक तयार आसा जाल्यार ते बेगीन 1-15 दिसान आमचें डिसिजन घेवन आमचें कितें करूचें. ते आमचे उसा खातीर वेगवेगळे मशागती चालूच आसता. थोडे पयशे त्या प्रमाणान आमकां उसाक कमी हें करपाक पडटा. आमकां खर्च चड जातलो आनी फाल्यां आमकां पयशे कमी मेळटले. ताका लागून हें डिसिजन पंच जालें. आनी ह्या डिसिजनाचेर आमी अशें येयल्या की सरकार समज संजीवनी बंद करूंक सोदता जाल्यार आमी सहकारी दिवपाची तयारी आमी केली की आमकां योग्य मोबदला म्हणजे सरकारान आमकां एक हेजेर घेवन प्लॅटफॉर्माचेर घेवन उलोवन डिस्कस करून शेतकाऱ्यांक स्थळांतर हेल्प करूंक मेळटा तो आमकां सांगपाचो. तुम्ही वन टायम सेटलमेंट मागले कडेन आसा. सेटलमेंट आमी अजून कितें तो ठरयलो ना की सरकारान आमचे कडेन उलोवची. त्या मान्य आसल्यार आमी एग्री आसता. Watch the assurance given by Babu Kavekar to the sugarcane farmers. आयचे घडचे दर वर्साक
उल्हास करीत रावप हे शक्य कोणाकच जावचें ना. येता कदाचित जर असो निर्णय घेवप जातलो सरकारचो ती बंद करपाची किंवा आनी कितें जाल्यार आमी कशी तयारी आसताली किंवा तेंची तयारी कितें आसताली हाजे सविस्तर चर्चा आयज जाल्ली आसा. आनी तेणी थोडेशें पॉझिटीव आमकां आज दाखयल्लें आसा की आमी सुद्दां तुमचे बरोबर आसा आनी आमी सुद्दां आमकां ज्या पद्दतीन हो विचार जो आसा म्हणजे आमी बसून डिस्कस करुया की आमकां आमची नुकसान भरपाई किंवा आमकां ज्यो फुडाराक जर हे कल्टिवेशन बंद केलें किंवा आमकां फॅक्टरी जर खंयची जर बंद करून दुसरी पर्यायी जर आमी कितें सुचना केली जाल्यार आमकां सरकारा कडल्यान कितें अपेक्षा आसा अश्यो काही गजाली तेणी आज डिस्कस केल्ल्यो आसा. आनी तेजे कडेन हांवें चर्चा करून हांवें ताका म्हणलां की ह्या विचारां आमी फुडें आतां वयतले सीएमा कडेन हांव डिस्कस करतलो. शेतकऱ्यांनी आयज वन टाइम सेटलमेंट कर म्हण सांग. आपली सहमती दाखयली आसा की सरकार येद्या कडेन जर पर्यायी उपाय म्हणून जर शक्यच ना आनी जर शेतकारा फुडें आमचे फुडें जर येता आनी आमकां दुसरें ऑप्शन दिता जाल्यार आमी सुद्दां हेजेर विचार करूं शकता असो पॉझिटीव आयज संकेत तेणी आमकां. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Margao. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Suspend my head of department for harassing me in the name of caste. Head clerk in the controller of legal metrology, Shubhda Bamaikar, has demanded. She said she had given a memorandum to the police, chief secretary and governor. A order had been issued to investigate into the matter. Here's more. एक दीस दनपारचे म्हाका कंट्रोलरान प्रसाद शिरोडकारान म्हाका कॅबिनान आपयलें, फायल घेवन आपयलें. हांव फायल घेवन कॅबिनान गेलें. म्हाका ताणें म्हाका म्हणपाक फायल कितें बरयलां तुवें अशें म्हणून हांवें ताका दाखोवपाक गेलें जाल्यार तो म्हज्या आंगार येयलो. हांव बेगीन फाटीं सरलें. मागीर म्हाका म्हणपालो तुमी म्हणपालो चामारान तुमकां म्हणपालो माथ्यार बसूंक जायना, तुमचे कडल्यान काम करूंक घेवंक जायना अशें म्हणून म्हाका तो जाती वयल्यान हें केलें आनी म्हाका गाळी मारपाक लागलो चेडी आनी कितें तरी म्हटलें ताणें वायट शब्द म्हटले. म्हाका सारकें पिकासांव जालें. हांवें म्हटलें आनी कितें अशें म्हणून हांव मागीर भायर येयलें. मागीर कॅबिनांतले भायर येयलें आनी हांव चिंतीत बसलें मातशें वगत कितें करूं. मागीर हांव घरा कडेन तशेंच टेन्शनान येयलें घरा कडेन आनी घोवाक सांगलें. घोव म्हाका म्हणपालो तूं कंप्लेन कर म्हणपालो पुलिशेन कंप्लेन कर म्हणटकीर मागीर हांवें ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर हांवें कंप्लेन केल्या. हे पळय ही कंप्लेन केली तशी ही कंप्लेन ही पळयत 18 तारखेर ऑक्टोबराच्या कंप्लेन केल्ली हांवें. तशीच मागीर तीच कंप्लेन सेम हांवें गव्हर्मेंट हेका धाडली, गव्हर्नराक धाडली. पळय CC2 धाडली ताका हांवें. CC2 सेम कंप्लेन हांवें CC2 म्हणून गव्हर्नराक धाडली. तशीच सेम हांवें मागीर चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसानूय सेम CC2 म्हणून धाडली. पण आतां अजून पर्यंत तेजेर कांयच एक्शन जावंक ना. म्हाका परत मागीर होमांतल्यान एक लेटर येयलें, होम जनरलांतल्यान. हे लेटर येयलें म्हाका होमांतल्यान लेटर येयलें की हेजेर एक्शन घेवची म्हणून, एक्शन घे इन द मॅटर म्हणून. पण कांयच एक्शन जावंक ना. हे बी होमांतल्यानूच लेटर येयला. सेम एक्शन टेकन इन दीस मॅटर. म्हाका जेन्ना पुलिशेन आपोवन येलें तेन्ना हांव ऑफिसान हांगा गेलें, पुलीस स्टेशनार परवरी गेलें. परवरी वचत जाल्यार थंय हांवें हेका प्रसाद शिरोडकर एडिशनल कंट्रोलर आसलो, त्या भायर हो आसलो अरुण पंचवाडकर एक आसलो आनी गुलाम गुलबर्ग आसलो. ते पुलीस स्टेशनार कितें करताले म्हाका खबर ना. प्रसादाक फक्त आपयल्लो थंयसर, प्रसाद शिरोडकाराक. तो कित्याक ते दोग जाण गेले म्हाका खबर ना. की एक वेळ ते आपलो सपोर्ट दाखोवपाक गेले आसतले अशें दिसता म्हाका. तशेंच परत मागीर म्हाका तेणें एक ऑर्डर काडली आनी म्हाका तेणें डिप्लॉयड म्हणून म्हापसा ऑफिसान घातलें. हांव म्हापसा ऑफिसान गेलें तर तेणें हेका प्रसादान कितें सांगलें की अरुण पंचवाडकराच्या प्रेझेन्सान म्हाका चार्ज दी म्हणून. म्हाका खबर ना तेज्या प्रेझेन्सान तो मडगांवच्यान 30 किलोमिटर आसता तो हांगासर चार्ज घेवपाक येता. तेजें कितें तरी इंटेन्शन आसलें म्हाका खबर ना तेंच्या दोगांचें कितें इंटेन्शन म्हणून. आतां म्हाज्या चेड्याची बिलां आसा, पेंडींग बिलां. म्हाज्या चेड्याक लिम्फोमा जाला, हॉजकिन लिम्फोमा जाला, 2 वर्सां जालीं. हांव GMCन तेजी ट्रिटमेंट घेतालें. हांवें ती ट्रिटमेंट घेवन बी बिलां सगळीं सबमीट केल्या. आज 8-9 म्हयने जाले बिलां सबमीट केल्या, पण एक सुद्दां बिल जावंक ना. गव्हर्मेंटा कडेन इतलेच मागणी जावपाची आहा की प्रसाद शिरोडकाराक सस्पेंड करून तेजेर इन्क्वायरी बसोवपाची. जो पर्यंत तेजी इन्क्वायरी जायना तो पर्यंत ताका हें करपाचो ना, कामार घेवपाचो, सस्पेंड करून दवरपाचो. Amar Chauria for Goa 365 from Panaji. We have already got bookings from international tourists.
But for restaurants to actually make money, bars have to be allowed to be open, said Kalangut MLA and Ports Minister Michael Lobo after a meeting with the Chief Minister on Tuesday. He also said that in case review petition on mining fails, the state has to look at auctioning mines to restart mining. Tourism will take another 12 to 14 months to actually start, but on a small scale it should start by October, Michael said. He said that he had spoken to the Chief Minister on allowing restaurants to open their bars and said that the order was expected in a couple of days. PM address केला nation आकेश किती आहेत तू? See, as of today we have to live with the virus till the vaccine comes. Precautionary measures have to be taken. Yes, brief planning त्याच्यावर काय ना. And we have to take, and especially economic activity जी आहे ती slowly main activity जी आहे ती slowly start करपाक जाय. That is tourism. Right now I don't think people will come from the main areas of Delhi, and काल बसून ॲड्रेस केला सांगला की दिल्ली मुंबई बरी मोठ्या प्रमाणात थिंगा व्हायरस हो स्प्रेड जायत आहा. सो आय डोंट थिंक फ्लाइट्स विल कम विथ टुरिस्ट फ्रॉम देट. सो टील दॅट इम्प्रूव्स गोवा कॅनॉट गेट द टुरिस्ट वीच वी यूज टू गेट इन द रेन्स. पावसान जे आमकां बरे ट्युरिस्ट येताले इंडियन ट्युरिस्ट, एंड आवर हॉटेल्स वर गेटिंग ऑक्युपायड 80%, ती ह्या वर्सा मेवची ना. हे आमी सजमान घेवपाक जाय की आमी चिंताले की जुलय 15 उपरांत येतले म्हणून. तशें ना, तें तशें तरी दिसना. वी विल एक्सपेक्ट tourism to start somewhere in October. No doubt foreign tourists have already started giving us bookings for October, November, December. Already started. They already started. That is from Europe and Russia. ये दोन countries I can tell you that we already started getting bookings. So charteranचे booking तेंका थिंगा मेवल्ले हा, आणि आमचे जे डायरेक्ट बुकिंग येता हॉटेलांचे ते मेवल्ले हा. कित्याक those countries have already witnessed the phase of virus, that is coronavirus as a phase थिंगा एक phase complete जाल्लो हा, आणि they are living with the virus. म्हणजे तेंचे भितर चालूच आहे, येता वयता, आणि they are ready to come to India or Goa for a holiday. Not all. Slowly tourism फुडें वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता, आणि येता त्या दिसांनी हें चालूय जावपाक जाय. Whether it is after 20th July, 15th July आसुनी, small way it has to start. I have also told Honorable CM today that bars in Goa should start from 1st. That is आता 1-2 दिसांनी बार्रां जी हा ती चालू जावपाक जाय. कित्याक बार एंड रेस्टॉरंट चालू केल्या, रेस्टॉरंटान लोक येयना कित्याक थिंगा बार बंद हा. चडशे जाण एक धाकटुली बियर घेवन बसून आपूण जेयतालो, और रातचो एक पॅग मारून आपूण कितें जेवन वयतालो. सो ही एक्टिविटी मातशी कमी जाल्ली आहा, आनी ही एक्टिविटी जर तर वाडपाक जाय रेस्टॉरंटाची in the tourism sector, बार ओपन जावपाक जाय. Michael was also categorical that mining has to restart, and if the state was not able to get any relief via the courts, then the mines should be auctioned as per earlier orders. की मायनिंग स्टार्ट जावपाक जाय म्हणून. हाव, that is with CM to decide. Because जो तर सुप्रीम कोर्टानसून रिलीफ मेळना आमकां on the review petition, then 100% auction is the only answer. Amar Chavaria for Goa 365 from Altino. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV, and subscribe our YouTube channel Goa 365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.